नमस्कार येवकार, तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही. गोंयान पावस लागीं पावलो की गोंयचे लोक पुरुमेत करपाक लागता. तशेंच गोंयान वेगवेगळ्या भागांत पुरुमेताचे फेस्त जाता. आमी एक व्हिडिओ पळोवन एक अशा भागान येयले जो बनकल हो गांव आसा तो सांगे भागान पडटा. आनी ह्या भागांतले लोक पुरुमेत करपाचे सोडून आपल्याक पावसान येवपाक जो न्हंय लागता, न्हंयच्या वयल्यान पूल करपाची तयारी करता. हय, तुमी पळयल्या की हो जो पूल आसा, म्हाज्या फाटल्यान जो तुमकां पूल दिसता, हो पूल खंय तरी लोकांनी बांदलेलो आसा की तांकां पावसान येवपाक लागून. आनी हो जो गांव आसा, ह्या गांवांत थोडीशीं लोकांची घरां आसात, तशींच देवळां आसा. ह्या गांवच्या सायडीच्या गांवचे जे लोक आसा ते सगळे हांगा देवाक येता आनी खंय तरी तांकां पावसान थंय येवपाक मेळना. जवळपास लोकांनी सांगला त्या प्रमाणे 40 वर्सां जालीं की तांकां हांगा येवपाक वाट ना. ही जी तुमी हांगा न्हंय पळयता, ही कुशावती न्हंय. ह्या न्हंयचेक पावसाक मोठो व्हार येता. व्हार येयल्ल्या कारणान लोकांक येवपाक वचपाक मेळना. ताका लागून लोक हो जो टेम्पररी पूल आसा तो खंय तरी करता. हितूंतल्यान लोकांची एक मागणी इतकी वर्सां आसली की आमकां टेम्पररी एक लोखणाचो जावं कसलो तरी पूल बांदून दिया की तांकां सेफली येवपाक वचपाक मेळटलें. पूण कोणीच तेंची दखल घेतलेली ना. हांगा कितलेशेच आमदार जावन गेले, कितलेशेच फावटी मुख्यमंत्री ह्या भागान येता. लोकांनी सांगले त्या प्रमाणे ते आमदारा कडेन गेले, पंच, सरपंच, आमदार, मुख्यमंत्री सगळ्यांक पर्यंत ते पावले, पूण तेंची दखल आजून पर्यंत कोणी घेतलेली ना. तशें पळोवंक गेल्यार खंय तरी एसटी समाजाचे भावूय हांगा रावता. एसटी समाजानूय तेंची आयज दखल घेतलेली ना. खंय तरी एसटी समाजाचे जे लिडर आसा तेंच्यांनी खंय तरी तेंची दखल घेवन तांकां हो टेम्पररी पूल बांदून दिवपाची गरज आसा. कित्याक तर हो तेंच्यांनी बडयांनी जो पूल बांदला तो केन्नाय कोणाच्या वजनान कोसळोन ते लोक उदकान पडोन कितें तरी ट्रेजेडी जावपाक शकता. भुरगे जे स्कुलाक वयता तांकां खंय तरी सकाळ फुडें वयतना भंय दिसता. आनी एकदां अशी परिस्थिती जाता की भुरगो स्कुलाक वयता पूण दनपारां येवच्या टायमार हांगा उदक भरलेलें आसून तो घरा कडेन पावना. ही परिस्थिती आनी हे प्रॉब्लेम ह्या गांवच्या लोकांक फेस करपाक पडटा. आनी खंय तरी जेन्ना गोवा सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, जेन्ना स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार खंय तरी ह्या लोकांक आयज आत्मनिर्भर जावचें पडटा की तांकां पूल रेडी करून वचपाक. खंय तरी सरकारान हेची बेगींतल्या बेगीन दखल घेवन तांकां खंय तरी टेम्पररी एक लोखणाचो पूल बांदून दिवपाची गरज आसा. पळयतात हो जो पूल आसा तो खंय तरी बऱ्याच कंडिशनाचे डेंजर आसा. कित्याक जेन्ना आमी बसून चलता हो पूल हालता, सद्या आमकांच डेरिंग जायना की ह्या पुला वयल्यान चलपाक. लोक बाबडे कशा तरेन मॅनेज करता आसतले हे तुमी पळोवपाक शकता. सायडीन सेफ्टीक लागून तेंच्यांनी ह्यो खंयच्यो वायरी बीन कितें मेळटा त्यो हाडून बांदल्या आनी खंय तरी लोक अशा तरेन पावसान आपल्या येवपाक वचपाची वेवस्था करता. आतां पळय कितले वर्सां जाले आमी साखो करता, कोणच आमकां हेल्प करना पळय. आमी आमगे पयशे मोडटा, आमी करता स्वताचे. आतां कितें केलां आमी, आडीच आमगे सगळे मोडोन गेले ते खांदी बीन मारले आसले ते. आजच्या चॅनल बसयले 5,000 हजार खर्च करून. आडी म्हणटा आमगे असं मेळटा आमकां. ते गव्हर्मेंट कांय आमकां हेल्प करना. आमी कितली पावटी गेले, पंचायती गेले, आमदारा फुडें गेले आनी पंचायती सरपंचा सांगले 100 पावटी. पंच आज करया फाल्यां करया म्हणटा. पंचीनी फुडें गेले, सरपंचीन आज येत पळोवपा फाल्यां येत पळोवपा साकू. पंचीनी पत्तो ना. आनी वचपा कोणा फुडें दिल्ली वचपा पडलें आमी. दिल्ली हेका मेळो, मदीं मेळो वचपा पडलें ना. मदीं कितें सांकवाळ पळयत जाल्यार मदीं पळयचे पडलें. आतां हे आमदार कांय प्रमोद सावंत कांय बरो घेतना, सुभाष बरो घेतना. करपा कोणी खंयचे मंत्र्यांनी करपाचें. आनी मदीं करचें पडलें ना. मदीं आपयचो पडलो दिल्ली सान. गरिबां पळयता खंय रे मदीं. हे पळय हो हाल आमचे, हे हाल पळोवपाचे. दिसपय तुमकां पळोवपा बरें न्हू. हे सगळे लोकांनी पळोवचे हे हाल आमगेले कशें जाता ते. गरीब लोकांक हेणी मदीं हे गेले खंय रे. सगळ्या गरीब लोकांक पळोवपाचें. पळय आतां गरीब लोक आमी मेले मरे हांगा सांकवाळ वयल्यान पडोन मेले. करपा कितें म्हणटा. आतां आमदारांनी पळोवपा न्हू ते येवन पळोवपा कितें करता ते.
मत इलेक्शना टायमार येता मरे मत माराय हा सांगपाक मत माराय म्हणून सांगपाक येवपाचें कामां कोणी करपाची खंयच्या आमदारांनी करपाची हा तुमकां पुला लागून किती त्रास जाता? मला फक्त वचपा लागून मातशे त्रास जाता हिंगा पावसाक फक्त कितें युट्यूब भरतून सामकें साको घातल्या साकवा वयल्यान सुद्दां उदक वयता व्हरूंक साको सामको गेलो मागीर उदक कमी जातकीर मागीर हें करून घातलो मागीर आनी गिमांतल्यान पळय तें बांदार भरता तेवटें वचोंक मेळना तें फुगोन पळय फुल्ल जावन उरता मागीर आमी वचप कशें स्कुला भुरग्यां बी त्रास जाता? स्कुला भुरग्यांक बी खूब त्रास जाता तेवटें वचप मागीर तुमकां येवपा हाडपा व्हरपा रावपा बी पडटा? हय तें घेवन वचोंक पडटा न्हू बराबर आनी उदक खंय म्हळ्यार भरता? उदक सगळ्या भरता पळय ती माडी बी पळय ती सगळी माडी सामकी भरता फूल आनी मागीर उदक भरतकीर कितें ऑप्शन? मागीर आनी कितें थंय रावपाचें हेवट्यान येवपा मेळना न्हू थंय रावपाचें पयल्या वाटेन रावपाचें. तुमी हेजे बद्दल कोणाक सांगलें बी न्ही? हय आमदारा सांगलें खूब जाणां सांगलें पंचा सांगलें कितले फावट सांग आनी कितले फावट सांगपाचें सो अजून पर्यंत कोण आयकना? ना ना परत पळोवपाक सुद्दां येवना तूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.